फाटली कितलीशीच वर्सा जाली चिकलेचे सरकारी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लोकांक फुकट सेवा दिता। मात हे हॉस्पिटल आतां सरकारान प्रायवेटायज करपाच्यो हालचाली सुरू केल्यात। हाका जबाबदार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे आसा। हे हॉस्पिटल प्रायवेटायज जाल्यार मुरगांव तालुक्याच्या लोकांचेर अन्याय जातलो म्हण काँग्रेसीचो उपाध्यक्ष संकल्प आमोणकर उलयला। आरडीएक्सको खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक। आयज अशें आमकां सुत्रांसून इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा की जशें चिकालीम आमचें कॉटेज हॉस्पिटल आसा, कितलीशीं वर्सां जालीं हे बारीक लोकांक लागून, जे गरीब लोक आसा, मिडल क्लास लोक आनी बाकीचे सुद्दां मुरमगांवच्या लोकांक लागून हे हॉस्पिटल थंयसर फ्री सर्वीस दितालें, हे गव्हर्मेंट हॉस्पिटल। आयज सडनली अशें इन्फॉर्मेशन येयलेलें आसा की जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना हांव सारको शॉक जालो, कित्याक बाबा हे चिकली हॉस्पिटल आमचें प्रायवेटायज करपाक सोदता। आनी हेच्या फाटल्यान जर कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार तो हेल्थ मिनिस्टर आसा। कित्याक हेल्थ मिनिस्टर आयज आमी पळयता, जेन्नाच्यान तो हेल्थ मिनिस्टर टेक ओवर केला गोंयचो तेन्नाच्यान तेणें सगळ्या सॅक्टरान प्रायवेटायज करपाक लागलेलो आसा। तो जीएमसीन फार्मासी प्रायवेटायज केलेली आसा, तेणें केटरिंग आसा ते सोडेक्साक दिल्लेले आसा, थंयसर जे फूड आउटलेट्स जीएमसीन केलो सगळे प्रायवेटायज जाल्लेले आसा, थंयसर जो मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आसा तो प्रायवेटायज जाल्लेलो आसा। अशें पळोवपाक गेल्यार कितें कितलेशे थिंग्स हावसकिपींग प्रायवेटायज जाल्लेले आसा, कितलेशे इशू आसा तेणें सगळे प्रायवेटायज केलेले आसा। अशेंच प्रायवेटायज करपाक लागून तेंच्यांनी साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिसियो हॉस्पिटल प्रायवेटायज करपाक लागून प्रयत्न केलो, ते तेंकां लोकांनी करपाक दिवना। तशें अजिलो हॉस्पिटल तेंच्यांनी ट्राय केलें, थंयसर लोकांनी करपाक दिवना। आतां तो उठला आनी चिकले येयलेलो आसा। सो चिकालीम हॉस्पिटल जें आसा तें बारीक लोकांक लागून जें सर्व जाता, जे लोकांचे एमर्जंसीक लागून थंय आमी वयता, आनी जर तें हॉस्पिटल समज जर प्रायवेटायज केलो जाल्यार हांव म्हणटा कितें येदो व्हडलो लोकांचेर मुरमगांवच्या तालुक्याचेर टोटल अन्याय जातलो। कित्याक आयज मुरमगांव तालुकान कांय ना म्हटल्यार आमी एक 3 लाख सुमार लोक आसा, हे 3 लाखाचेर लोकांचेर न्याय दितले। आमकां आयज फस्ट प्रिफरन्स म्हणटा ते आमकां चिकालीम हॉस्पिटल मेळटा। आनी आयज हांव विचारपाक सोदता, हे चारूय आमदार जे मुरमगांव तालुकाचे आसा, मुरमगांवचो, वास्कोचो, दाबोलीचो आनी कुट्टाळेचो, हे खंय न्हिदला? तुमकां हे हॉस्पिटल प्रायवेटायज जाल्लेले आसा जाय काय तुमी न्हिदपाचें नाटक करता, काय तुमकां खबरूच ना, काय खबर आसून तुमी उगी रावलेले आसा? कित्याक हे प्रायवेटायज जावप म्हणल्यार आमच्या लोकांचेर अन्याय जावपाचो, वास्कोकरांचेर अन्याय जावपाचो। सो हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की हे बाबा खंयसरूच प्रायवेटायज जावचे न्हू, आनी हे जे फुडें चाललेले आसा फक्त आपल्या फ्रेंड्सांक, क्रॉनीक कॅपिटलाचे कॅपिटलिस्ट जे आसा तेंकां सपोर्ट करपाक लागून हे प्रायवेटायज करपाक सोदता पळय, ते तेंच्यांनी करचें न्हू। आनी हांव सांगता, हे बीजेपीचें फक्त एकूच मिशन आसा, मिशन प्रायवेटायजेशन। कित्याक आयज आमी पळयता कितें चडान चड एअरपोर्ट जावं, LIC जावं, रेल्वे जावं, फार्मींग सॅक्टर जावं, मिल्क प्रॉडक्ट जावं, हे सगळे प्रायवेटायज करपाक लागलेले आसा। सो आमी डिमांड करता की हे प्रायवेटायजेशन चिकालीम हॉस्पिटलाचें करचें न्हू।